करून देवाचे उतर काढला 103 कीर्तनम 3 Psalm 103 वर्स 3 हांगासर देवाचे उतर सांगता सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता सर तुज्यो पिडा पयस करता तुजो जीव फंडांतलो निवारता तुझ्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता हे कीर्तन दावीद राय सांगता तरी आमकां आतां हें मस्त लागू जाता हें उतर हांगासर जेजूचो मोग देवाचो मोग कितें म्हणून देव सांगता तुमचे सगळीं पाक्कां तो बक्षिता पिडा पक्का बक्षल्या दक्षिण कितें जाता आमच्या कुडींतली पिडा गूण जाता समजता गे कुडींतली पिडा गूण जायत जाल्यार आमची पक्का बक्षाचे डिजीज वय इंग्लिशांत काल वर्ड डिजीज म्हळ्यार काले पिडा तो वर्ड खंय जावन येता डिसओबिडियंट जाता डिजीज म्हणलो पिडा म्हणलो तो वर्ड येता डिजीज डिसओबिडियंट म्हळ्यार आमी देवाक डिसओबिडियंट जाताना आविदेय जाताना तेन्ना कितें जाता आमच्या कुडीक पिडा येता कित्याक म्हळ्यार आमची कूड देवान एका क्रमांत केल्या एक डिसिप्लिनार आमची कूड देवान केल्या वय सारकी आमच्या कुडींत कितें जाता ती सल्ल आसत न्हय एक करेक्ट एका रितीन ती चालू जावन आसता ती वचून काम करनासतात पूण केदळ आमी डिसओबिडियंट जाता ह्या डिसओबिडियंट म्हळ्यार कितें जाता थोडे फावटी कंत करची कितें जाता देवाक विरोध जाता आमी कंत करतना मेन आमचो समस्या कितें कंत बारीक करचे आसा न्हय ते कुडींत मस्त म्हळ्यार देवाक आमी संतोषान आसाचे हॅप्पी आसाचे वय केदळ आमी खंतीर बुडटा आमी डिस्टर्ब जाता जाल्यार कितें जाता सल्लां पुरा रायटाक तोस जाली तांकां कन्फ्यूज जाता लेफ्टाक वचेंगी रायटाक वचेंगी इस्टाक वचेंगी वेस्टाक वचेंगी तांकां कळना समजा ते भितर आनी सल्लाय तशी इशीन पिशीन जाता तेदळ कितें जाता आमच्या कुडीक पिडा येता समजता की ह्या खातीर केदाळ आमी सांगचे संतोषान आसचे सगळे प्रेजनरशिपांत कितें सांगलां ब्रदरान संतोषान आसचे संतोषान आसल्यार आमकां पिडाय येना आनी आमचे समस्या आमचे भितर येनात त्या खातीर आज देवाचें उतर सांगता केदळा देव आमची पक्क बक्षिता केदळा काय जाता पिडा गूण करता म्हणटा देवान गूण करीचे म्हणना पक्का बक्षल्या दक्षिण आमची पिडा गूण जाता उपरांत कितें करता तुजो जीव फोंडांतलो निवारता तुज्या माथ्यार मोगासो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता मोगाचें आज देवाचें उतर म्हाका कितें सांगूंक जाय म्हळ्यार जेजून कशें बक्षिलें ते केदळा जेजूक कुर्सार मारूंक वट्टा आसतनाय जेजूचे विरोध कोण उलयले जेजूचे विरोध आसले ह्या खंयच्याय समस्यांत आसल्याक जेजून कशें बक्षिलां म्हूण आज आमी पळोवया जेजू केदाळ्या हें सगळें आतां आमी उलोवचे विशय केदाळ्या म्हळ्यार जेजूक धर्म दिवंक येता आसतना थोडे पाताक पक्की म्हूण आसले मनीस ह्या देवा जेजूक विरोध म्हूण आसले मनीस ह्या जिणेंत देवाक खंयच्याय रितीन देवा तावन पयस आसले ह्या तांणी चिंतले आपूण कोणाक आमी कांय फायद्याक पडोवंक ना म्हूण चिंतले मनीस जेजू सशीन कशें बदलता म्हूण आमी पळोवया तातूंत पयलो व्यक्ती जावन आसा पेद्रून कोणाचो कान कातरलो पेद्रून माल्क म्हळ्यार एका मनशाचो तो एक श्रेष्ठ याजक जावन आसलो नांव कालें माल्क असो कोणे कान कातरलो पेद्रून केदळा जेजूक धर्म दिवंक कितें करता कोणे धर्म दिवंक काम सुरू केलें जेजू कोणे धर्म दिलो फस्ट कोण जेजू वट आसलो कोण तो जुदासान कितें केलें जेजूक धर्म दिवंक प्लॅन केलें तशें तो जनांक धाडटना थंय कितें जाता थंय एक श्रेष्ठ याजक म्हळ्यार क्रिश्चन पुरा कायफ आसना त्या ताणें जेजूक धरूंक पुरा थंयसर तो जन धाडटना कायफसाच्या घरांत आसलेलो माल्क म्हणलो मनीस तो श्रेष्ठ याजकाच्या घरांत आसलो माल्क म्हणलो मनीस कितें करता कायफस तो येवंक जायना देखून
कित्याक तो एक वडील वय मग त्या ताणे व्हडल्या उद्यार असो मनीस कितें करता माल्क म्हणल्यार मनशाक जेजूक धरूंक धाडटना पेद्रू कितें करता जेजूक कित्याक पेद्रू जेजू सांगत आसलो वय मग पेद्रू जेजूचो मोग करतालो त्या खातीर केदाळे जेजूक धरूंक माल्क येता म्हणटना पेद्रू कितें करता तसो कान कातरता समजता गे आयकलां की ना तुमी माल्क देखून ह्या करेस्माच्या दिसांनी तुमी कितें करीजे ते निमान जेजूक धरतात आसत न्ही ते तुमी नियाळ करीजे तुमी ते वासीजे समजता न्ही ताका तुमकां कळटा निमान दिसांनी थंयसर कोण सकड आसले कितें आसले कित्याक आतां तुमची प्राय कितली जाली एटलिस्ट उरणे म्हळ्यार 40 वर्सां वयली तुमी वय मग हांगा आसची 40 वर्सां वयली आनी की आमकां जेजू विशयंत जेजू कोणें धरले जेजू सर मरतना कोण आसले कितें जालें आमकां कळीत ना म्हळ्यार कोणाक बेजार जाता जेजूक बेजार जाता देखून आमी बायबल वासीचे आमकां कळीत आसाचे त्या खातीर थंयसर माल्क म्हणलो मनशाचो पेद्रू कितें करता पेद्रू इल्लो केदाळे आमचो रे वय मग तो ताका ताणें चिंतला म्हज्या मेस्त्रीक धरूंक येतात म्हणल्यार तक्षण तो माल्काचो खान कातरता ताका जेजू कितें म्हणटा पेद्रू बसयता पेद्रू तुजी तालवार पोत्यान भितर घाल तालवार कोण धरता तो तालवारीन मरता म्हणटा वय मग आमी खंयच्या रितीन आमी हेरांक करता तेंच देव आमकां फाटी करता हांगासर आमी चिंत्या हेरांक तालवारीन दिवशी मारता जाल्यार आमी तस तालवारीन मरता म्हणून जेजू हांगासर कळयता जर तर आमी हेरांच्यो खोबरो उलोवन हेरांचें नांव पट करता जाल्यार आमकां एक दीस कितें जाता आमच्याय भुरग्यांचे आमचे खोबरो करून अनेक देव कितें करता अनेक ते दुस्मान म्हणटा आमचे नांव तशेंच पाड करता म्हळ्यार आमी कितें वायट केलां तेंच वायट आमकां फाटी मेळटा देखून हांगासर जेजू इंडायरेक्ट सांगता म्हळ्यार सकट समस्ये आमी केल्ल्यान तर कोणाक आमची मायेनी सांगतले माथ्यार वतले उदक सकयल देंवता वय मग तुमी आयकलां मग त्या खातीर आमी कितें वायट केलां तेंच आमकां फाटी मेळटा त्या खातीर आमी बरें केल्यार ते म्हणटा आमकां बरें मेळटा आमी पाड केल्यार आमकां पाड मेळटा देखून हांगासर जेजू पेद्रूक सांगता तुजी तालवार भितर घाल म्हणटा कित्याक तुवें जर तर तालवारीन तुवें कोणाय की कातरल्यार दिस तालवार एक दीस तुका येता म्हणटा आनी ह्या वेळार जेजू कितें करता त्या मालकाचो कान आपणून गूण करता तसो कान कातरता कोण कातरता पेद्रू कान कातरता पूण जेजू कितें करता जेजू म्हणटा की बरें जालें पेद्रू म्हणलो की हो म्हाका तो धरूंक आयला बरें जालें म्हणटा की जेजू थंयसरी बरें जालें म्हूण सांगना बदलाक पेद्रूक तो बेश्टायता आनी ताचो कोणाचो त्या श्रेश्ठ याजकाचो कान कितें करता देव आपणून गूण करता थंयसर तो माल्क म्हणलो मनीस आमी पळयता वो कोणाच्या कायफसाच्या घरा आसता कायफस एक श्रेश्ठ ज्या सैमाचो तो त्या जावन आसलो ताका अधिकारी जावन आसलो ताणें जेजूक दंड दिवंक ताणें पुरा सैन जन धाडिल्ले हांगासर माल्क ह्या अधिपतीच्या घरा आसलो त्या तो कितें ताका जेजू विशयन कितें कळीत आसलें गी जेजू ताचो विरोध आसलो गी ताका जेजू विशयन कितें कळीत आसलें जेजू विशयन खंय थंयसर कितें तो आसच्या जाग्यार ते अधिकारी त्या घरा कायफसाच्या घरा थंयसर कितें सकट उलयतात ते सगळे तो थंयसर आयकतलो वय ह्या जेजून कांय करून आमकां ताका कळीत आसा तो बरो मनीस म्हणी ताका कळीत आसा पूण तो कितें करता थंयसर सिट्युएशनाक लागून कितें करता वो त्या जेजूक हांवें धरीजे ताका जीवशी मारीजे कित्याक देखून तो धरूंक येता वय मग थोडे फावटी आमकां कितें जाता आमकां जेजू विशयन ताका कळीत आसा पूण जेजू निजायकी कोण म्हणून कळीत ना थोडे फावटी आमी जिणेन कितें करता जेजूक आमकां देव म्हणून कळीत आसा पूण जेजू आमकां करतगी म्हणून जेजू आमचे जिणेंत काम करतगी म्हणून आमकां कळीत आसा जे आमकां कळीत आसा जाल्यार कितें करचें आमी बायबल वाचून जेजून कितें केलां तें सगळें आमी समजचें आज आमी कित्याक जिणेंत चलवता म्हळ्यार
आमकां करेक्ट बायबलची वळख ना. जेजून बायबलान कितें केलां, कितें सगळें बरें केलां, कितले जप केल्यात ते सगळें आमकां कळीत नातुल्ल्यान आज आमचे कडेन समस्या बुडोवन गेल्यात. समजता गे आमकां देवाची खरी वळख ना. आमी कितें चिंतला, देव म्हळ्यार आतां एक कशें एक बिल्डींग एक राखूंक एक सेक्युरिटी आसता वय मग सगळ्यांनी बघता तो सेक्युरिटी आमकां हेल्प करता. तो सबार जाण आनी कशांत चिंतला म्हळ्यार एक आमचो भाऊ आसलो ताणें केदाळे सांगचे देव सरकार हांव मार्गार. समजता गे हांसूंक येता वय मग सबार जाणांनी कशांत चिंतला देव सरकार आसा. आमकां जाय जाताना आमी देवाक उलो मारचें तितलेंच हांव हांगा मार्गार आसा वय मग. देखून आमकां कितें करचें तो त्या देवा कडेन संबंध मात्र ना. देखून त्या मनशांचें जिवन तशेंच आसता. देखून केदार देव खंय आसता, देव खंय आसा, सरकार आसा की कितें आसा, देव आमच्या सांगाताच आसा. इमॅन्युअल देव आमच्या सांगात आसा. पूण आमकां तें कळीत ना. देखून आमी कितें चिंता एक दीस आयतारा दीस आमी मिसाक वचचें कित्याक थंयसर देवाक ना जाल्यार बेजार जाता वय मग. देखून एक दीस आयतारा दीस आमी एक मिसाक वचून पाटी येता तितलेंच. ताचे उपरांत आमकां संबंदच ना. आतां इल्लेशे सगळ्यांनी रेती सकट कळ्ळ्या उपरांत समस्या सडल्या उपरांत आतां इल्लेशे आमी दुसऱ्या दिसांनी देवा कडेन संबंध दवरता मोगाचे ना तर आमकां आनी देवाक एकच हप्त्यान एक दीस मात्र संबंध. पयलें म्हाजे आमच्या टायमार आमच्या आवय बापायच्या टायमार आनी एटलिस्ट आमकां कंपल्सरी आमोरीम नासलें. आमोरी तेच मागणें आसलें पूण आतांच्या घरांनी तेंय ना. कितल्या जाणांच्या घरा आसा कुटुंबाचें मागणें एटलिस्ट आमोरी तेच कितले जाणां करता सांगाता. सबार जाणांचे देखून सांगाता मागणें करता. खंयचे कुटाम मागणें करता ते कुटाम सांगाता बळटा म्हळ्यार सगळे आशिर्वादा ती जोडटात. देखून कितें जाता केदार खंयच्या कुटुंबांत मागणें म्हळ्यार कितें करता, मागणें आमकां एक करता. समजता की आमकां सगळ्यांक मागण्या वरवीं आमी कितें करता देवा मुखार एक जावन मुखार येताना देव आमकां सर आशिर्वादांनी भरता मोगाचें. त्या खातीर हांगासर मालकाक जेजू विशयंत नीज जावन जेजू कोण म्हण ताका कळीत नासलें. तो जेजू विशयन कितें आयकतालो हो ताका कळीत आसा. तो बरें करता तें पुरा कळीत आनी आयकला आमी तो अजप करता तरी ताका आतां हांगासर तो कितें करता जेजूक जीवशी मारूंक घेता आसतना तेदोळा तो देव कोण म्हणून ताका तेदोळसर तो जेजू विशयंत विरोधी जावन आसता. वय तो जेजूक ताका जीवशी मारूंक आसा. देखून म्हाका धाडला म्हज्या अधिकाऱ्यान तो चिंता आनी थंयसर तो येता. पूण केदाळा जेजू ताका खून करतना ताका समजता हो मनीस कितें गे दुसरो जावन आसा ताका कळटा. हो हांवें चिंतल्या बरी हांवें द्वेश करचो जालो म्हजो विरोधी न्हय म्हूण चिंता कित्याक ताका खून केलो वय मग. तसो कान ताणें कातरलो पेद्रून कातरलो कान. तें जेजू सांगात आसल्या मनशान कातरतना आमी जाल्यार बरें जालें म्हूण चिंताले वय मग. पेद्रू तुवें बरें केलें पेद्रू आनी कान कातरचें आसलो म्हूण आमी सांगता की ना. कित्याक त्या जेजू वरवीं तांकां इतलो लाभ आसलो आनी आमी कितें करता आमी जाल्यार खंडी सांगताले पेद्रू कालवार आनी कितें कसो नाका तसो आनी एक हाती कातरन घालून आमी सांगताले वय मग वय की न्हय. आमी तशें करताले कित्याक आमकां जेजू जाय वय मग. हांवें थोडे फावटी सबार फावटी हांवें चिंतलें जेजू बरें जालें हांव तुज्या टायमार नासतली म्हाका वचून हांव कशी आसतें. कित्याक आतां आमी कशी आमच्या धर्मा विशयी आमकां कितलो एक हें आसता आमी बदलूंक आमी तयार आसा ना. त्या वेळार आमी ती चिंता जाल्यार जुदेवाचो एकलोच देव जेजूय कशें आमी देव म्हूण आमकां पातळूंक जाते ना कोण ना. आमी तशेंच करते करना जुदेवा बरी. देखून हांवें केदाळे सांगचे बरें जालें हांव ह्या वेळार आसा कित्याक सगळे बायबलांतले वाचून म्हाका कळीत आसा आनी म्हज्या आवय बापायन म्हाका सांगलां वय जेजू विशयांत म्हाका सुलाभ जाता. आमी ते सगळे चिंतीचे मोगाचेर आमी बसून चिंतीचे वय गे आमकां आतां सुलाभ जाता. जुदेवानी जीवशी मारलें ताका कुर्सार किडयल्या यो म्हूण आमी रडटा मात पूण कित्याक कशें जालें आमी तें थिंक करूंक वचना. हांगासर मालकान कान मालकाचो कान कातरतना जेजू कितें करता
ताका आपणून खून करता त्या वेळार मालकाक समजता ह्यो हांवें चूक केली आनी आमी मुखार थंयसर ताचें नांव म्हण न्ही पूण आमी आपोस्तलाच्या कृत्यांत वाचतना थंयसर 16व्या अध्यायांत देवाचें उतर सांगता निमाण्या दिसांनी सबार याजकांनी म्हळ्यार हो मालकांनी जेजूक स्वीकार करून जेजूची शुभ वार्ता प्रसार केला बायबलांत डायरेक्ट बरोवंक ना पूण इतिहासांत आनीक सबार बुक्स आसात पवित्र पुस्तकाचे तातूंत बरयल्ल्यान थंयसर खाली एक सेंटन्स मात्र आसा 16व्या अध्यायांत सबार त्या काळार सबार याजकांनी जेजूक स्वीकार करून ताची शुभ वार्ता प्रसार केली म्हणटात मोगाच्यान त्या खातीर जेजूक त्या वेळार जेजूक धर्म दिता कळल्यार जेजून बक्षिलें ना देखून त्या व्यक्तीक जेजू बक्षिले त्या खातीर आमी केदाळे आमी किती व्हडली चूक केल्यार आमी ती चूक केल्या म्हणून खंतीन ह्या आमकांच डावन करना आमकांच आमी उणेपण चिंतून बसची गरज ना कित्याक कोण बक्षिता जेजू आमची पत्का म्हणा ऑलरेडी बक्षून जाला समजता की आमी आतां कितें करीचें खाली तशें तसो आमी मोग करीचें परतून परतून देवसार कितें करता आमकां सांगून आसता अरे तुवें ही चूक केल्या तुवें ही चूक केल्या ही चूक केल्या वय मग सांगून आमकां आनीकी सकयल आमकां आनीकी दुखी नासचें बरें बेजारें नासचें बरें निराशेन आसचें बरें करता तशें म्हणून आमी पेद्र बरी मात जावचें न्ही सीदा वचून कान कातरचो न्ही थोडे फावटी आमी कितें करता आमी आमकां देवाचें येवचें कितें म्हणून कळीत आसना जर तर आमी चिंता आमी मागणे घेवची मनशांत हांगासर आमी कोणा बरी आसता देव कितें बरी आसता पळय मग आमी कितले बरें म्हळ्यार आमकां समजूंक समजना पूण आमी घरा गेल्ल्या तक्षण ह्या हॉलांतून भायर गेल्या तक्षण आमी कोण म्हणून दाखयता देवाचे दूत आसले आमी आनी कोणाचे दूत जावंक पावता वय मग आमी एंजल आसले आमी डिमन्सी जाता म्हळ्यार आमचे नॅचरल आमचो राग आमचो मोसोर ते सगळे आमी दाखयता मोगाच्यान देखून आमी तशें आसचें न्ही पेद्रून कितें केलें सडन ताका राग आयलो आनी तसो कान कातरलो थंयसर जेजू थंयच आसा ताणें जेजू कडेन विचारूंक की ना ते कित्याक आमचें तें नेचर आमी दाखयता सिट्युएशन येताना इल्लेशें डिस्टर्ब जालें म्हणटना आमचो राग भायर येता वय मग आज ब्रदर प्रेयर करतना सांगतलो कोणा कडेन की सडन राग येवची संवय आसा देखून आमी आमकांच आमी चिंतलें वय की म्हाका राग येता जाल्यार आमी कितें करचें देवा म्हाका आदर दी म्हाका कृपा दी राग येवचें बरें न्ही पाड राग येना म्हणना राग येता कित्याक म्हळ्यार सक्कळी आमी बरेंत चिंतूंक जायना चिंत्या आतां थंयसर जेजू विशयंत बेश्ट वायट उलयल्यार तें बरें म्हणून आमकां बसूंक जाता गे आमकां राग येता पूण तो राग येताना आमी कितें करपाचो ताका एक्शन दाखोवचो समजता गे फॉर एग्जाम्पल एक दीस मदर तेरेसा एका बेकरीक घेता कितें ती कालें करतली सकड अंगडी शॉपांनी वचून भुरग्यांक पापती पोसतले वय मग तांकां कान दिवचे खातीर पिशीन पळयला खातीर कान मदर तेरेसा येवं ना हांगासर ओके विशय घेवन आसा देखून तो कितें करतले पूण आज ती सगळ्यांच्या तोंडार जीव आसा वय मग जिवंतूच आसा ती त्या खातीर तिणें कितें केलें शॉपांनी वचून ती भीक मागतली फिरमत आमकां दिया कित्याक तुवें सबार भुरग्यांक बायलो गांव सोडून इंडिया घेवन ती कितें करतली सगळ्यां कडेन भीक मागून भुरग्यांक सबार कुटुंबांक पुरा ती पोसतली आनी एक दीस कितें जालें एका बेकरीक वता त्या बेकरी सो ताका राग येता तिसो ती भीक मागता आनी ती क्रिस्तांव जाल्यार ती कितें करता तिच्या तोंडाक शिंपी उडयता तेन्ना मदर तेरेसा राग येत की ना खंडीत राग येत कित्याक म्हळ्यार तें नॅचरल पूण ती कितें म्हणटा बाबा तुवें कितें उडयलें शिंपी ती म्हाका जाली पूण म्हज्या भुरग्यांक कितें तरी दी तिणें राग दाखयलो गे तिणें राग दाखोवना तिणें मोगान म्हळें बाबा तुवें उडयलें शिंपी हांव कान घेता ती म्हाका जाली नो प्रॉब्लम मात्र म्हज्या भुरग्यांक भुकेल्या भुरग्यांक कितें तरी दी म्हणल्या तक्षण त्या शॉपाकाराचें मोग सगळें बदलालें मात्र न्ही तो जेजूक
स्वीकारी करता म्हळ्यार देखून हांवें म्हणचे आमकां मोग आसल्यार आमचे ते मोग म्हूण आसल्यार कितें जाता आमी कोणायकी बदलूंक तयार जा कोणायकी आमी बदलेर त्या खातीर आमचे ते मोग आसाचे जर तर आमचे कडेन मोग ना जाल्यार आमच्या कुटुंबाची बदलनात कोणी बदलनात त्या खातीर आमी कितें करेचे पेद्र बरें तक्षण आसून कान कातरसून आमी सवकास आमी चिंतीचे जेजू तूं कितें करीचे म्हणून आमी जेजू कडेन इसारीचे चिंते आतां आमचे भाऊ भयणी कितेंय रॉंग करता जाल्यार आमचे कडेन पवित्र आत्मा आसा की ना आमी एक शब्द पवित्र आत्म्या कडेन इसारीचे हांवें कितें करीत ह्या सिच्युएशनाक जर तर म्हज्या घरांत चिंते आमच्याच घरांत भाऊ भयणांमध्ये झगडे आसूंक पुरो या सासूमाय सुनेमध्ये झगडे आसूंक पुरो जाल्यार तांकां सम करी जाल्यार आमी कितें करीचें आतां चिंते आज तुमी घरा येताना तुमची सासूमाय तकली पाड करता जाल्यार तुमी कितें करता ती 2 शब्द उलयतना तुमी 4 शब्द पाटी दितना वत्ता मागणे बसून आयली तूं देवसार म्हाका मुखार आयली पळय मग सांगता घेना आसतना आमकां कळटा गे आमी तशेंच सांगता मगाचें ना देखून आमी कितें करचें केदळा देवसार तिका यूज करता ती देवाची भुरगीं की न्हय सगळ्या देवाची भुरगीं जावन आसा पूण देवसार कितें करता देवाच्या भुरग्यांक यूज करता जर तर तूं तिका देवसार म्हळ्यार तुवें सील घाल्लो बी जालें सो देवकोनाक देवसाराच्या कामाक तुवें सील घाली वय म्हणून तुवें ताका संपूर्ण अधिकार दिलोय आनी तुवें तिका तुज्या हातांत आनी ती कितें जाता आनी की वस्त जाता सून जाल्यार तशेंच कोणी हांवें म्हणचे भुरगीं जावं दी कोणी जावं दी सासूमाय म्हळ्यार ती एक 6 जाणांनी सासूमाय केदाळे आवय बरी आमी मोग करूंक आसा वय मोग तुज्या आवयचो कितलो मोग आसा तशेंच तुज्या वतीची आवय जाल्यार या तुज्या बायलेची आवय जाल्यार आमकां सगळ्यांक आमी केदाळे मोगान आमी तांकां पळयता कित्याक जाता तांचें जिवन बदलता आमच्या मोगा वरवीं कितें जाता आमी बदलावन हाडीचे खंय गेल्यार आमकां एक दुस्पन म्हणून आसूंक नजो तेदाळे कितें जाता आमकांय संतोश आमच्या सांगाता आसल्यांकी संतोश भोगता कोणी तुमकां पळयतना पत्त्यान तुमी येयचे म्हूण तांकां बघायचे तुमी वेत आसतना तांकां कशें फील जायचे ह्यो कितें गी गेले म्हळ्यार बरें आमी केदळे आमी सबास्टनाच्या घरा वयताना ताच्या डॅडीन आमी भायर सरतना सांगचे तुमी आतां वेतात देरसो संतोश सुद्द गेलो गोरसो उजवाडत गेलो म्हणटने तोंडांत सांगचें आसा म्हळ्यार देखून आमी कितें करीचें ती देवाक पत्य नासतना रावन ते दुसरे वय मग आमी तांचो मोग करीचे कित्याक आमी आमच्या मोगा वरवीं कितें करचें आमच्या जेजूची वळख आमी दिचे एक दीस नाल्यार एक दीस ती देवा सशीन येतात आमी सबार पुटी कितें करता हांवें सांगलें बरी चलना जाल्यार आमी तांचो द्वेश करता वय मग केदाळे आमी तशें करचें न्हय त्या खातीर केदाळे आमी पेद्रू बरी आमसोरी जावचें न्हय पूण पेद्रू त्या वेळार आमसोरी आसलो पूण उपरांत तो पवित्र आत्मा ताच्या उपरांत आयल्या उपरांत तो बदलावन जाता तर जेजूक धरून घेतना पयलो बदलावन जालो व्यक्ती कोण नांव काडा आतां हांवें सांगलें जुदासन न्हय जुदासन दंड दिलें माल्क नांव सांगा माल्कान कितें केलें पेद्रून तसो कान कातरलो जेजून ताका गूण केलें तशें जाल्यार जेजूच्या कश्ट वेळार जेजूक धर्म दिवच्या वेळार बदललो हो व्यक्ती जावन आसा उपरांत तो रोमांत वचून शुभवार्ता प्रसार करता तशेंच दुसरो व्यक्ती जावन आसा बारब्बास कोण बारब्बास कितें जावन आलो इज अ रॉबर बारब्बास एकलो चोर जावन आलो एकलो लुटकर जावन आसलो तो जेलांत घाल्लें ताका पिलातान कितें केलें ताका जेलांत घाल्लें ताका एक कुर्साचें मरण आसलें कित्याक म्हळ्यार तो त्या वेळार गव्हर्मेंट रोमाचो गव्हर्मेंट आसलो रोमाच्या गव्हर्मेंटाक कोण म्हणे ऑपोजीट आयल्यार विरोध केल्यार म्हळ्यार गव्हर्मेंटान करचें सारकें न्हय म्हळ्यार तुमकां समजूनच्या भाशेन उलोवचें म्हळ्यार गव्हर्मेंटान करचें काम सारकें न्हय म्हणल्या तक्षण तांकां कुर्साचें मरण दितालें गव्हर्मेंटाच्या सरकार विरोध कोणाकच कांय उलोवचें अधिकार नासलो त्या खातीर हो बारब्बास तो थंयसर ताचे विशय सभा कळी बरोवंक ना
पूण तो एक सोर जावन आसलो, तो एक लुटकार जावन आसलो आनी ताणें सबार विरोध कोण चलयले म्हण मात्र पवित्र पुस्तकांत आसा. देखून ताका खंय घालतात, जेलान घालतात, कित्याक ताका मागीर क्रुसाचें मरण दिवंक आसलें. आनी केदळा जेजूक पिलाताक कळीत जालें हो जेजू बरो मनीस म्हूण कळ्ळें तक्षण. कित्याक म्हळ्यार पिलाताच्या बायलेच्या स्वप्नांत वचून जेजू उलयता, जेजू कोण म्हूण सांगता. देखून पिलाताच्या बायल सांगता, म्हळ्यार थंयसर एक देव चान्स दिला पिलाताक. हर एकल्यांक जेजू चान्स दिता. पिलाताक सांगता, आडे त्या तो इनोसेंट व्यक्ती जावन आसा, जेजू बरो व्यक्ती जावन आसा, ताचें तें कांयच सूख ना, त्या खातीर तूं ताका सोड. हांवें गेले त्या राती स्वप्नांत जायते हांवें सोसूंक मेळ्ळें म्हाका म्हणून पिलाताची बायल सांगल्यार पिलाताक कितें जाता, पिलाताकी ताचें तो कांय सूख मेळना, पिलाताक सोडया म्हूण बगता. पूण पिलात कितें जाता, लोकांच्या भियान तो लोकां कडेन विचारता, म्हळ्यार ताका हात दिवंक जाय, आपणाची सूख निसरोंक जाय. ते म्हणटात न्ही, हांव हात दिता म्हज्या माथ्यार हांव न्हू काडटा म्हूण तो चिंता. देखून तो लोकांक विचारता, तुमकां जुदेवाचो राय म्हणा पोंसो जेजू जाय की या बारब्बास जाय की म्हणटा. जाल्यार लोक कितें बोमाता, अय्य आमकां जेजू नाका, कुर्साय ताका, आमकां बारब्बासाक सोड आमकां जाय म्हणटाना कितें जाता, हो बारब्बास जेलांत आसलो. आमी चिंत्या जर तर बारब्बासाक कळीत आसा, सूख सक्कड करतात. हांव सांगना, सूख केल्या उपरांत जेलाक गेल्या उपरांत आमकां बगता वय मो हांवें कित्याक अशें केलें. आतां आनी म्हाका आतां क्रुसाचें मरण रेडी आसा म्हणटा. ते खंतीन बेजारेन निराशेन कितलो दुखीन आसलो कोना. आनी त्या वेळार हांगा लोकांक पिलात राय म्हणटा, हांवें तुमकां कोणाक सोडून दिवचें, तुमी तुमकां जेजू जाय की पिलात बारब्बास जाय की म्हणटाना लोक कितें म्हणटा, आमकां बारब्बास जाय म्हणटात. जेजूक तर जेजून कितें सूख केलें म्हळ्यार थंयसर कांय सूख ना जाल्यार लोक कितें म्हणटा, लोकांकी बारब्बास कितें मनी करतना सारकें जेजू कितें मनी करतना खाली थंयसर लोक कितें करता, सक्कट सांगता मेळून ताका कुर्सार मारा म्हणून ताका देव करता. तशें ताचे विशयांत उलटा उलोवन कितें करता, जेजूक कुर्सार मारता आसतना आनी बारब्बासाक आमकां जाय म्हणटाना बारब्बास कितें करता, थंयसर बारब्बासाक सांगतात, तुका भायर येवंक. कित्याक बारब्बास चिंता, रे हांव सोर, हांवें इतलें वायट केलां, म्हाका मरण कुर्साचें मरण मेळ्ळें जास्त, म्हज्या जाग्यार कोण म्हाका जीव दिवंक आयला हांव तो पळयता. तेदळा ताका जेजू विशयांत खंडीत जावन कळीत आसलें, कित्याक तो बरो, ताणें बरेंच केल्लें, पूण म्हज्या खातीर हो जीव दिता गी म्हणून तो बारब्बास चिंता. आनी ताचे उपरांत कितें जाता, बारब्बास जेलांतून भायर आयल्या उपरांत देवाचें उतर सांगता. बारब्बासान सिलिसिया म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत तुमी आपोस्तलाची कृत्य वाचल्यार थंयसर कळटा तुमकां. सिलिसिया गांवांत बारब्बासान सुवार्थ परगट केली म्हणून थंयसर देवाचें उतर सांगता. म्हळ्यार बारब्बासान चिंतलें, हांव इतलें पातक केलें, हांव इतलो लुटकार आलो, म्हजे खातीर जीव दिवचो कोणी तयार नासलो. जर तर ह्या मनशान जीव दिला जाल्यार हो म्हाका म्हजे खातीर आयिल्लो देव जावन आसा. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे सांगल्या बरी तूं मेस्साया म्हणटो ताका वळखता मोगाचें. त्या खातीर आमी थोडी थोडी चिंता, वायो म्हज्या जिणेंत म्हाका सुटका दिवचो कोणूच ना, आतां हांवें कितें करचें म्हूण चिंतना सबार फावटी आमी चिंता, वय म्हळ्यार कितले समस्या आसात, ह्या समस्येंतल्यान हांवें कशें भायर येवचें म्हणून आमी चिंताव जावंक पुरो. म्हजे खातीर कोण झुजोवंक सकत, म्हाका म्हजे खातीर कोण आदार दिता. आमी सबार फावटी आमचे समस्या हांवें कितले मग्न केले, हांवें कितल्यो रेतिऱ्यो केल्यो, आमी कितले फावटी दुखपाक गिना, आमकां कश्ट आमकां कश्टांतून भायर येवंक जायना जाल्यार आमी अशें म्हणटा वय मो. पूण हांगासर जर तर आमी बारब्बासाक जेजून सोडयलें जाल्यार आमकां जेजू सोडयता गिना, खंडीत जावन सोडयता. बारब्बासान चिंतूंकच नासलें, म्हजे खातीर जेजू म्हणलो, नाजरेचो जेजू म्हजे खातीर रावता म्हणून ताणें केदींच चिंतूंक ना. जेजू कितें करता, देव आमचो मोग करता म्हणून थंयसर कळटा मोगाच्यान. आनी थंयसर
बारबसी निमाने जेजूच्या कष्टांच्या वेळार पहिलं कोण बदलता मालक बदलता जेजूक दर्न दिवंक आयिल्लो मनीस बदलता दुसरें हांगासर एक सोर जावन आसलो बारबस जेजू खातीर जीव दिलो म्हणून पवित्र पुस्तकांत आसा मोगाचें हे पुरा केरळा जेजूक दर्न दिवंक वेच्या पयले जाल्ले ही पुरा घडिता तशेंच तिसरो जावन आसा सिरेनाचो सिमांव सिरेनाचो सिमांव कळिता मग हो सिरेनाचो सिमांव आमी आयकता हो मनीस एक आफ्रिकन गांवांतल्यान आयिल्लो म्हळ्यार त्या टायमार पास्कांच्या जेजू कुर्सार केरळा मागतात पास्कांच्या फेस्ता पयले जेजूक कुर्सार मागतात पळय मग ते पास्कांच्या फेस्त करचे खातीर जेरुसलेमाक सबार गांवचो लोक येतालो त्या वेळार हो सिरेनाचो सिमांव थंयसर येता हो मनीस थंयसर हे सगळे जेजूक दर्न दितना दर्न मारून व्हरतना सगळो लोक सांगता मेळटा की ना सगळो लोक पळयतात ह्या वेळार कित्याक म्हळ्यार थंय जेरुसलेमाक फेस्त करो म्हणून सबार लोक थंयसर येवन आयिल्लो दगडूच आयिल्लो कित्याक पास्कांच्या फेस्ताच्या पयले राती वय मग जेजूक केदळ दर्न दितात पास्कांच्या फेस्ताच्या पयले जेजूक दर्न दितात देखून त्या दिसा सबार ते लोक आसलो ते सगळे जेजूक पळयताले जेजूक मारचे जेजूक कुर्सार जेजूक कुरीस वोवलेचे तेदळा जेजूक तेदळा तेदळच जेजूचे बोळ सगळे गेल्ले मोगाचें ताका कुरीस वोवंक ताचेर थंय बोळ नासले कित्याक तो कुरीस कितलो जड आसलो म्हण हांवें गेल्या तापतान सांगलें कितलो 150 भितर तितलो जड आसो कुरीस ताच्या पयल्याच जेजूक मारन चटयांनी मारन ताचे सगळे मांस पुरा भायर काडला आता उपरांत निमाणे तो कुरीस ताच्या खांद्यार ताणें व्हरोंक आसा त्या वेळार ह्या सोल्जरांक कळटा हे साध्य ना म्हणटना ते कितें करतात थंयसर हो सिरेनाचो सिमांव रावून आसता तो इल्लो आफ्रिकनाचे मनीस इल्ले कशे आसतात इल्ले तांचो कलर इल्लो दुसरो आसता इल्लेशे दुबळ्या बरी मागीर तांकां तशें तांणी चिंतता हो एक मनीस कांय फायद्याक नासलो म्हण चिंतून त्या मनशाक वोवन हाडून ताचे कडेन वोवंक सांगतात पूण इतिहासांत आमी वाचल्यार कळटा तो कुरीस एक फावटी सिरेनाच्या सिमांवाक जड जाल्यार उपरांत तो कुरीस ताका फाटीं जेजूक दिवंक मन नासलें खंय म्हळ्यार तो कितेंय तूं जेजू खातीर करताय जाल्यार कितें जाता जेजू तुका कृपा दिता थोडे फुडें आमकां थोडे समस्ये आमकां काणयोंक नाकात वय मग समस्या म्हणटना आमी कितें करता आमी दुर्सता जेजूक दुर्सता देवाक दुर्सता आमकांच आमी दुर्सता आमच्या मालगड्यांक दुर्सता वय मग हे म्हाका कित्याक हे कश्ट म्हणून पूण केदळ आमी ते कश्ट जेजू तूं म्हजे संगत आसय तूं म्हाका आदार दिता केदळ आमी ते खाण घेता मगाच्यान कितें जाता आमकां कृपा मेळटा देखून सिरेनाच्या सिमांवागे तो कुरीस भोवंक जायना जाल्यार उपरांत केदळा तो कुरीस खांद्यार खाण गेल्या तक्षण उपरांत ताका जेजू फाटी दिवंक मन नासलें खंय देखून कित्याक जेजूची कृपा ताचे वयर येता आनी उपरांत आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता सिरेनाचो सिमांव गांवाक फाटीं गेल्या उपरांत तो थंयसर शुभ व्हरता प्रसाद करता आनी थंयसर तो जेजूक ताका कित्याक ताणें तें तशें काम केल्याक ताका जीवशी मारतात पूण ताचे कुटाम रोमांत येवन उपरांत जियेले म्हणून पवित्र पुस्तकांत आसा मोगाचें त्या खातीर जेजू खातीर जेजूच्या कश्ट पळोवनी सबार जाणांनी सुवार्ते खातीर जीव दिलो मोगाचें त्या सुवार्ते खातीर बदलला ती इवन जेजूची तो जेजूचो तो रोब आसा न्हय तो सोडतेर घाल्लो तो पिनिनात वय मग ताका सोडती घालून एका मनशाक मेळटा तो मनीस इतिहासान सांगता ते सगळे पवित्र पुस्तकांना तो रोब कोण घरा व्हरता तो जेजूक नाकला करच्या रितीन एक्चुली तो केदळ ताच्या कुडीक घालता ताचें मन बदलता कित्याक तो एक मातसो मनीस मातसो एक शिपाई जावन आसलो तो शिपाई कशे आसता ते मस्त रूड असतात मस्त हरामी असतात तसे तो जोक करणं नाकला करून तो घालला तक्षण त्याचे मन काही सगळे बदलले काही तो काढताना परतून त्याचे तेंत हरामीपण ताका बगले काही मोतीत तशेंच तो काढताना घालताना ताका घालताना त्याचे ते
दुसरे तो बदलावन येता तशें ताका कळ्ळें वो रोबी आतां जेजूचे त्या वस्तूरांनी ती सखत आसा म्हणून ताणें चिंतलें की उपरांत तोय त्या जेजू खातीर बदलता म्हणून चरित्रां सांगता मोगाचें ना. त्या खातीर आज आमी त्या गजालांचें पळयलें आनी दोग जाणांचे आमी मुखल्या हप्त्यांत आमी पळोवया. त्या खातीर जेजू त्या कश्टार आसतना कितें जाता जेजू तो दुस्मान म्हणून पळयना ताणें म्हाका तो खंयच्या स्थितींत आसा म्हणून पळयना बदलाक आज जेजूचें उतर सांगल्या बरें जेजू आमची सगळीं पातकां बक्षिता आनी आमकां एक ताच्या महिमेचो मुकुट आमकां तो घालता मोगाचें ना. त्या खातीर आमी करीचे इतल्यानच जेजू स्वामी खाली मोग करीचे. आमचे थंय आमच्या मिनिस्ट्रीचें नांव कालें कळीत आसा की आमच्या मिनिस्ट्रीचें नांव कालें वॉक इन लव. आमी कितें करीचे कोणाय सांगता फस्ट मोगान चलोवंक शिकायचे कित्याक तें देवाची आज्ञा जावन आसा. देव मोग जावन आसा वय मोग देवा थंय मोग ना देवत्व मोग जावन आसा. तर देवत्व आमचो बाप जाल्यार आमी कितें जायचें आमी तिनच जावन आसा. आमचे थंय खाली मोग मात्र आसा जे मोगाचें ना. राग द्वेश आसल्यार कितें जाता आमी 20 वर्सांची जाल्यार आमी 70 इयर्साच्या म्हाताऱ्यान बरी जाता मोगाचें ना. त्या खातीर आमी आज कितें करया जेजून जर तर आमकां बक्षिला जाल्यार आमी हेरांक एकामेकाक बक्षूंक जाय. देखून आमी कृपा मागचे देवा तुज्या जेजू तुज्या कृपेन म्हाका बरें कित्याक आमी विसरता जेजू दिता की ना जेजू खंडीत जावन दिता मोगाचें ना. त्या सिरेनाचो सिमावन तो कुरीस वयल्या तक्षण ताचे थंय तो मोग आयलो जाल्यार जेजू सदर आमकां जेजूचो मोग येता की ना खंडीत जावन जेजू आमकां त्या मोगान घालता. आमी कितें करना आमचो वेळ जेजूच्या उतार नियाळच्यान आमी खर्च करना. त्या खातीर ह्या 40 दिसांनी आमी परतून कितें वासिचे जेजू कशें कुर्सार मारले जेजू कशें मरता आमी तें वाचून नियाळ करतना कितें जाता त्याच जेजूची कृपा आमचेर येता मोगाचें ना. त्या वेळार आमचे समस्ये कितें जाता आशिर्वाद जावन बदलाता. त्या खातीर आमी आनी मुखल्या हप्त्यांत आमी पळोवया निमाणे बसवाक आमी उबे रावया.